बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावन भयणीनो, इजाया प्रवादीचो ग्रंथ आवस्वर 25 वळींत आमी वाचता. त्या दिसा सगळीं म्हणटलीं, पळया वो आमचो देव, तो आमची सोडवण करतलो म्हूण आमी ताचेर विश्वास दवरलो. होस्तो सर्वेस्पर आमी ताचेर विश्वास दवरलो. ताणें आमची सोडवण केल्या देखून आमी उल्हासूया आनी संतोष भरीत जावया. मोगाच्या बाबडीनो, आमच्या सोम्यान आमची सोडवण केल्या, आमकां सुडखा ताणें दिल्या. त्या सोम्याक सोडवणदाराक आमचे मदें स्वागत करून ताचे आराधन आमी करया. गवनी गीत आराधने देवा आराधने, प्रभु येसु स्वामिगे आराधने. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको F10 5 9 पेज 99 F10. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 Hallelujah. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ, ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. पातकाताव आमकां सुरखा दिवन सोम्या जेजून आमकां ताचे ते जिवचे वर्ते भाग फाव केला. हर एक आमच्या पिड्याशिड्यांत, आमच्या कश्टा दुखांत, आमच्या जिविताच्या हर एका संकश्टांत आनी हर एका परिस्थितींत तो आमचे संगी रावन उरला. धराळ ताच्या आशिर्वादांनी आमकां भरला. ताच्या कृपेन ताणें आमकां सोलोवन व्हेला. आमच्या सोम्याक आमी अर्घां दिव, ताची स्तुती गावन ताचें आराधन करया. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ
ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 हालेलुया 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 अर्खा तुका सम्या होगलाप तुका सम्या स्तुति तुका सम्या महिमा तुका सम्या वखनी तुका सम्या वंदन तुका सम्या आराधना तुका सम्या हालेलुया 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 मोगाच्या भावनो भयणीनो उगडापणाचो ग्रंथ आमी काडलो जाल्यार तातूंत 7वो स्वर 15व्या वळींत हांव न्हू देवाचें उतर आमकां अशें सांगता देवाच्या सिंहासना समोर ते उबे आसात दीस रात ताच्या मंदिरांत ताची सेवा शिवासना बसून आसा तोच तांची जतन घेता तांकां ह्या फुडां तान भूक लागची ना सूर्याची किरणां वा दाव मारचो ना कित्याक सिंहासनार आसलेली शेळी तांचो राखणो जातली तीस तांकां जीव दितेल्या उदकाच्या झरी सरशी व्हरतली आनी देव तांच्या दोळ्यांतली दुखां पुसून काडटलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्या भावनो भयणीनो वापुरबायचे उतर हे जावन आसा सांजोवंक जाल्ल्या त्या उगडापणांत तो आमकां कळीत करता ताच्या दर्शनांत ताणें कितें पळयल्लें तो आमकां सांगता की आमचो देव आमची हर एकल्याची दुखां पुसून काडटलो मात्र न्ही जीव दितेल्या उदकाच्या झरी सरसी तो आमकां व्हरता थोड्या दिसा मोगाच्या भाव भयणीनो आमी आराधना वेळार नियाळ केल्लो तो विशय जावन आसलो आमच्या पातकाच्या त्या मुळांत थावन आमकां सोमी सुटका दिवंक आशेता म्हणून आतां आमी गायलें कन्नडांत वापुरबायचें गीत तातूंत आमी सांगलें पापद ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ आराधने म्हणून म्हाका जनो देव आमकां संपूर्ण सुटका दिवंक आशेता देव आमच्या जिवितांत कितेंच अर्दें कुरें करूंक आशेना कितें देव करता तें संपूर्ण कित्याक तो संपूर्ण जावन आसा देवा तें संपूर्णता आसा तातूंत ताणें करचें हर एक काम संपूर्णतेचें तातूंत पातकाच्या त्या मुळांतावन फाळांतावन संपूर्ण आमकां सुटका दिवन ताच्या महिमे खातीर जिवोवचें तें वर्तें भाग देव आमकां फोव करता हें आदल्या हप्त्यान मोगाच्या बाबून आमी नियाळ केल्लें एकल्यान म्हाका ताच्या उपरांत संजेच्या वेळार फोन करून विचारलें फादर तुमी सांगतात पातकाच्या मुळांतावन आमकां देव सुटका दिवंक आशेता तें पातकाचें पाळ या मूळ खंय सोदून काडचें फादर तें खंय आसा म्हूण कशें जाणा जावचें
मुखाच्या भाव भयणीनो, आमच्या भोवती आमी पळोवंक जाल्यार सभा रुखां झाडां आसा, ताचें पाळ तरणीच्या पोंदा आसता. थोड्या रुखाची पाळां इल्लीशी वयर आसतात, इल्ली थोडे रूख मात बारीक अप्रुपाचे ते रूख, पूण ते वयर आसात जाल्यार पूण पाळ मुख्य पाळ कितें आसा ते धरणी पोंदाच आसचें जावन आसा. आनी पोंदा ते गूंड वेता मोगाच्या भाव भयणीनो. आमच्या जिविताचेय तें पाळ आमच्या फाटल्या आमच्या जिवितांत आसा. मुखल्या जिवितांत तें ना, आतां जिवितांत न्ही, बगार ताचे ते मूळ पाळ आमच्या फाटल्या जिवितांत. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां सबार तराचे अनुभव आमच्या जिवितांत आसात. आमच्या आवयच्या गर्भांत आमी आयिल्ल्या त्या पयले घडयेंत हांव जल्मालो उपरांत मात्र न्ही, आवयच्या गर्भांत आमी आसल्या त्या घडयेंत हांव हे आमच्या जिविताची परिस्थिती आज कितें आसा जाल्यार पुर्यान सबार तराचे बरे वायट अनुभव आमच्या जिवितांत आसात. आनी थंयसर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या पातकाचे पाळी रंबोवन गेलेले आसता. सबार तराचे कोडू अनुभव कितें आमच्या जिवितांत जाल्ले आसात. आमच्या जिवितांत ते आमकां एक आंतरीक तराचे घाई जावन आमचे थंय उरतात. ल्हानपणार जाल्ले थोडे भोव कोडू अनुभव जावंक पुरो, ह्या आवयच्या गर्भांत आसतना जाल्ले थोडे कोडू अनुभव जावंक पुरो, ह्या तरणाट प्राय जाल्ले अनुभव जावंक पुरो, खंयच्याय जिविताच्या संदर्भार मोगाच्या भाव भयणीनो जाल्ले ते कोडू अनुभव आमच्या थंय एका तराचो गूंड घाई करूंक शकता. भायल्यान दिसचे ते घाई न्ही, पूण आमच्या काळजा मनांत आमच्या आत्म्या जावचे ते घाई जावन आसात. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, केदाळा पर्यंत हे घाई आमचे ते जिवेस जावन उरतात. तवळ पर्यंत मोगाच्या भाव भयणीनो तसो परिणाम आमच्या जिवितांत पळोवंक मेळटा. विविध रितींनी तसो प्रभाव आमच्या जिवितांत आसता. मोगाच्या भाव भयणीनो, 4 तराचे घाई प्रत्येक जावन आमकां दोसतात म्हूण आमकां आतां मॉडर्न सायकॉलॉजी सांगता. हाच्या विशयांत गूण तराचे अध्ययन जालेले आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी ते सायकॉलॉजिस्टांनी सांगच्या प्रमाणे आमी समजूंक गेले जाल्यार 4 तराचे 4 घाई न्ही, 4 कॅटेगरीज ऑफ इन्नर वुंड्स म्हणटात थंयसर. आनी एका तराचो तो घाई जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो, द वूंड ऑफ अबॅन्डनमेंट ऑर रिजेक्शन. आमकां म्हजी म्हणली कोणूच ना म्हूण जाल्लो तो अनुभव, हे आमकां सोन घाल्लो अनुभव जावंक पुरो. थोडे फावटी ल्हान प्रायर आवय बापूय तांचे कामार आसतात, बिजी आसतात, भुरग्या आमकां थंयसर सोडिल्ले कोणूच ना तसलो एक अनुभव जाल्लो जावंक पुरो. या आमच्या आई बापूय अंतरलेली जावंकय पुरो ल्हान प्रायर, ताच्या वरवीं जावचो तो अनुभव. अनेक तराचो तो घाई जावन आसा, द वूंड ऑफ मिसट्रस्ट. आमी फात्तींनी दवरल्या मनशान आमकां धोको दिल्लो तसलो, विश्वासघात केल्लो तसलो तो अनुभव मोगाचो आमच्या जिवितांत एक गूंड तराचो घाई तो करता. ल्हान प्रायरीस जावंक पुरो. मोगाच्या मनशांत तो लैंगीक शोशणाक वळोवंक जाल्यार तें असले घाई पळोवंक मेळटात. मोगाच्या भावना थोडे फावटी घाई जावन आसात खांतवणेचे घाई, द वूंड ऑफ गिल्ट. कसले एक सूख जिवितांत घडोवंक नजो आसली ती घडली, ताच्या विशयांत परत्यान परत्यान चिंतून आमकां येवची ती विशेश तराची खांतवणी. ते कुमसरान सांगून बॉक्साने मागला जाल्यार त्या विशयांत परत्यान परत्यान तेंच दोसता. हे पाताक म्हणजे बॉक्सा लांगी म्हणलो तो एक दुबाव आमच्या मोतीन येता आनी ते आमकां परत परत खांतयता. मोगाच्या भावना अनेक तराचो गूंड घाई जावन आसा, वूंड ऑफ लॅक ऑफ लव. म्हळ्यार मोगाचो अभाव जाल्ल्या वरवीं, तो अनुभव आमकां जाल्ल्या वरवीं सारको मोग आमकां मेळनातल्या वेळार आमच्या मोगाच्या मनशांत मोगाच्या भाव भयणीनो तो मोग सोदून आमी वेता. खंयसर तो मोग मेळटा म्हूण आमी सोदता. आनी ह्या संदर्भार सभाजन विविध तराच्या वायट संवयाक वळोवंक जातात. कित्याक कितें तो मोगाचो अभाव आसलो तो जावंक पुरो आमाल पिवना मुखांत्रिया, हेर कशे वायट इश्टाक येता मुखांत्रिया आनी खंयच्याय वायटाक वळोवंक जावन मोगाच्या बाबतीन तो मोग ती जोडूंक प्रयत्न करतात. आनी ह्या वरवीं असले वायट परिणाम आमच्या जिवितांत विविध तरान घडटा. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, एक सवाल आमच्या मोतीन येवंक पुरो. हे कित्याक आमी फाटी वचून ते उस्तीजे ते आमी सोन सोडयेत न्ही. खंडीसान मोगाच्या भाव भयणीनो ते आमी सोन सोडयेत जाल्ले ते कोडू अनुभव जर तर ते जिवेनांतर ते जाल्ले घाई मोगाच्या भावना खंडीसान आमी सोन सोडयेत. कित्याक जिवेनांतर ताचो प्रभाव आज तुज्या जिवितांत आसना. ते सोन सोडयेत
ते दळुसू हिलिंग जावन जाल्यात विविध रितीन खंयच्या संदर्भार ते गूण जावन जाल्यात परत्यान ते घाय करचो गरज ना मोगाच्या भाव भयणीनो. पूण जर तर असले जाल्ले ते घाई जिवे आसात आनी की तातूं पू आसा या रगत येवन आसा म्हणजे बायला कशी बायलां न्ही पूण आमच्या काळजांत म्हणटा ताचो प्रभाव आनी की तुज्या जिवितांत आसा विविध रितीन जावंक पुरो तुका विशेश तराचो राग येता या कोणाक तुका बोगसूंक सास जायना या तुका खंयच्या खंयच्या विविध तराच्या वायटाक परतान परतान व्हरता आनी तुका ताचेर कंट्रोल आसना जावंक पुरो तुज्या जिवितांत मुख्य फुडार विशयान विशेश तराची खंत बेजाराय दूख तुका भोगून आसता जावंक पुरो तुज्या जिवितांत तुका हांव कांयच न्ही म्हाका कितेंच करूंक जायना तसले एक चिंता पळय इन्फिरियरिटी कॉम्प्लेक्स म्हणटा या सुपिरियरिटी कॉम्प्लेक्स आसूंक पुरो या कोणाचेर तुका विश्वास धरूंक जायना भरवसो धरूंक जायना तूं भियेताय खंयचे ल्हान ल्हान संगतीक तूं भियोन वयताय तुजें जिवीत एका तराचें काळोखाचें जाता आनी ह्या संदर्भार मोगाच्या भाव भयणीनो ते घाई आनी की जिवे आसात म्हूण आमी समजता आनी त्या घायांक ते गूण जावची गरज आसा ताका वखदाची गरज आसा तर मोगाच्या भाव भयणीनो ते वखद खंय सावन मेळचें. आदल्या हप्त्यांत हांगासर रितीरेखाय लोकलो भाव सांगूंक लागलो फादर जेजून आमकां आमच्या बापा म्हूण देवाक उलो करूंक शिकयलें पूण तें मागणें म्हाका करूंकूच जायना फादर म्हणटा तो. कितें म्हणून विचारलें तुका आमच्या बापा इतल्या अपुरब्याचें मागणें तुका करूंक जायना म्हणटाय. तो म्हणा लागलो फादर म्हज्या ल्हानपणांत म्हज्या बापायन म्हाका इतलें वायट केल्लें इतले कश्ट म्हाका दिल्ले फादर कशें म्हज्या देवाक हांव म्हजो बापूय म्हूण उलो करूं. बापूय म्हणटा आसतना म्हाका म्हज्या बापाय सुडास येता आनी तो एक विशेश तराचो राग आनी कितें सकट द्वेश म्हज्या काळजांत उपजोन येता म्हज्या बापाय थंय देवाक म्हजो बापूय म्हूण कसो हांव वळखूं फादर म्हणटा तो. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो जावंक पुरो आतां ताचो बापूय सारको जाला बरो जाला बरान ताचें तें वर्तन करता जावंक पुरो जाल्यारय ते ल्हानपणार जाल्लो तो कोडू अनुभव तो गूण घाई कितें आसा आनी आजुनूय गूण जावना तो गूण जावची गरज आसा. केन्ना तो गूण जाता ते परिस्थिती तो स्विकार करता आपल्या बापायक तो स्विकार करता बॉक्सांनी तो दिता बापायक मात्र न्ही इतलो तेंप राग द्वेश दवरला की बॉक्सांनी मागता तो वळ मोगाच्या भाव भयणीनो थंयसर एक नवें पद ताच्या जिवितांत उपजता तो देवाक खरेपणी बापूय वळखून घर मुखार सरूंक शकता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमच्या सौम्याक आमचे सक्कड घाई कितें आसा तें आमी समर्पण दिवया. देवाचें उतर आमकां सांगता हेब्रेवांक बरयलें पत्र आवस्वर 13-8 वळेंत आमी वाचलें जाल्यार क्रिस्त काल आज सदां काल तोच जावन आसा. मोगाच्या भावना आमकां कोणाकय आमच्या जिवितांत फाटीं वचून कितें वचून सम करूंक जायना. ह्या खंयच्याय सायकॉलॉजिस्टाक सायकाट्रिस्टाक थंय वचून फाटीं वचून कांय सम करूंक जायना. एकल्याक मात्र तें साद जाता तें आमच्या सौम्या जेजू कित्याक काल आज सदां काल तोच जावन आसा. ताका आमच्या जिविताच्या त्या परिस्थितीक त्या वेळाक ज्या वेळार आमी ते घाई जोडिल्ले आसात त्या वेळार ताका थंयसर हाडिल्ल्या वेळार मोगाच्या भाव तो ते घाई आपल्या रक्तांत तो नितळ करता. कितें थंयसर उणेपण आसा अस्कतकाय आसा कितें समा करूंक आसा तें हर एक तो समा करूंक शकता. मोगाच्या भाव भयणीनो हर एक पुटी हांगासर 5 दीस रितीरे वेळार आंतरीक भलायकेचे मागणी आमी चलोवन व्हरता आनी ह्या मागण्यान भाग घेतिल्लो सबारांचो अनुभव तांणी उपरांत वांटून घेता आसतना आमी आयकल्लो आसा कितल्या रितीन एक नवेंपण तांकां जाल्लो तो अनुभव तांच्या आंतरीक घायांत सुटका मेळिल्ल्या उपरांत. मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या हप्त्यांत हांगासर ब्रेस्तारा सांजेतावन रितीर आराम जाता आंतरीक भलायकेचे मागणे ह्या रितीन आसतले आनी सौम्या जेजू राय म्हूण वळखून घेवन त्या रायात हावन ती सुडका सोडवून जर व्हरतो अनुभव तुमकां सोमेस्तांक व्हरतो अवकाश जावन आसा ह्या रितीरे वेळार मोगाच्या भाव भयणीनो. तर ह्या वेळार आमी परत आमकां सौम्या मुखार समर्पण दिवया. हर एक आमचे आंतरीक घाई कितें आसात ते आमच्या सौम्या कळीत आसात ते हर एक सौम्याक आमी ह्या वेळी भेटोवन दिवया. ल्हानपणांत हांव येदोळ पर्यंत जाल्यार ते हर एक गाय सौम्याच्या हाती समर्पण दिवन सौम्याक आमी सांगया आपोड जेजू म्हाका आपोड तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका तूं तेलय सौम्या गूण कर म्हाका गूण कर सौम्या. हर एक म्हजे आंतरीक घाई तूं गूण कर सौम्या. तुजे ते नवें जिवीत जिवचे भाग सौम्या तूं म्हाका फावो कर म्हूण ह्या वेळी सौम्या लागीं आमी मागया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E42
पान अंको 132 पेज 132 E42. Apor Jesu maka apor amolik tiaraktan maka tuntela gunker Jesu maka gunker sagli pida shida muji tuniva Apor Jesu maka apor amolik tiaraktan maka tutelai gunker Jesu maka gunker sagli pida shida mochi tuniva सम्या तुका भवार्थाना पडलेल्या हर एकल्यांक तुवें बरें केलें. या बापूय सक्रामेंतान सम्या तूं आमचे मदें आसाय. वैज जसो वैज जावन तूं आमचे मदें आसाय. आमच्या हर एक आंतरीक घाई सम्या तूं गुण कर. पीड स्त्रीयेन तुका भावार्थाना पडले कष्टलेक तुवें बरें केलें भावार्थान हांव तुका सम्या पडता पांयां तळा तुज्या सर पडता पीड स्त्रीयेन तुका भावार्थाना पडले कष्टलेक तुवें बरें केलें भावार्थान हांव तुका सम्या पडता पांयां तळा तुज्या सर पडता सम्या जेजू ताळ्याक म्हज्या कांदी धनिया जेजू मागण्याक गुमान तूं दी कुरपेची जिणेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी कुरपेची जिणेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी. सोम्या सदांच म्हज्या जिणेन तुजी कुरपेची झर वाळूंक जाय. सबार फुडें म्हज्या जिवितांत सोम्या ती कुरपेची झर वाळच्याक हांवें अडखळी घाल्ले आसा. वितराचे म्हज्या आंतरीक घाय अडखळी जावंक पावल्या सोम्या. वितराच्या वायटाक हांव वळोवंक जावन गेला. सोम्या तुजी कुरपेची झर म्हाका जाय. सर्गा संवसार आसा तूं धनी तरी आमचे बसत मनीस जावं संवसार येवन खुर्सार तूं मेलोय. खुर्सार तुजें रगत तुवें व्हरून आमकां जिवीत दिलाय सोम्या. संपूर्णाचें तें जिवीत तुवें खुर्सा मुखांतर आमकां जोडून दिलाय सोम्या. ज्या जिविताच्या वाटेन आमकां आसलय सर्गा संवसार आसो जावन आसाय तूं धनी सर्गीत हांव धाड तूं आमचेर देणी पाटलाव करूंक तुजो सदांच कालतेपणी बेसावांनी भर म्हजी जिणी सर्गा संवसार आसो जावन आसाय तूं धनी सर्गीत हांव धाड तूं आमचेर देणी पाटलाव करूंक तुजो सदांच कालतेपणी बेसावांनी भर म्हजी जिणी सोमिया जेजू ताळ्याक म्हज्या कांदी थाळ्याक खांदी सोम्या जेजू धनिया
खुरपेची जर जिनियेक मुझ्या सोमिया सदांच वाढोनी. खुरपेची जर जिनियेक मुझ्या सोमिया सदांच वाढोनी. खुरपेची जर कुटमान मुझ्या सोमिया सदांच वाढोनी. खुरपेची जर कुटमान मुझ्या सोमिया सदांच वाढोनी. हालेलुया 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 हालेलुया. सम्याचे सुरते काकुरते नादा तुझ्या बुद्ध्यांचे घाल. हर एक त्यांचे आंतरिक हाय सम्यात गुण कर. त्यांचे जीवित नव्या रचन कर. कृपेची सर सम्या त्यांच्या वैयक्तिक चिनियन कुटुंबाची नियन तू वाढाशी कर. सम्या तुझ्या साहित्यवान हातात तुझ्या बुरख्यांक तू खोदल. हालेलुया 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 हालेलुया. आमचो सोमी ताची कृपेची जर आमचे निरंतरी वळून आसा त्या सोम्या समोर आमची सर मागणी ते सवा या वेळार आमी उबारया. आमच्या मध्ये जल्मा दिवस चरण करच्या आमच्या भाव भयणी पसोत आज आमी प्रत्येक जावन अर्गां दिता. आज जल्मा दिवस संभ्रमतात. 70 आनी 3 वर्सां जल्मा दिवस नॅन्सी मिनेझस सांतिकोप्पा. तशेंच जल्मा दिवसा चर्चिता मॅक्सी डिकॉस्टा. ह्या आमच्या भाव भयणीक आमी जल्मा दिसाचे सुभाशय आज पठयत आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आज आमी मागता. हांगासर सभाजन आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. तांकां लाभलेल्या सर बरेपणा पसोत देवान उतरल्या सर आशिर्वादा पसोत आज अर्गां दितात. संवसांता भक्तांक जॉयलेट पिंटो आनी कुटुंब मँगलोर तावन इन्फंट जीजस आज अर्गां दितात. बळोक जेजू वर्गां पठयतात म्हणल्यार सर बरेपणा पसोत अँड्रू सिक्वेरा मँगलोर तावन. तशेंच अर्गां पठयतात धन्यदेवाक राखून सांबाळवेल्या पसोत बरी भलायकी लाभिल्ल्या पसोत सिल्विया डिकोना आनी अनिल स्टीवन वालेन्शिया तावन. तशेंच वायट सवय तावन सुटका लाभिल्ल्या पसोत बरी भलायकी लाभिल्ल्या पसोत अर्गां पठयतात लॅन्सी रॉड्रिगस. तांचे सवय आमकां सोमेन केल्या सर बरेपणाचो उडास आमी करया. सोम्याक आमी अर्गां पठोवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. होगलाप तुका सोम्या जेजू. सभार आमचे ते सवा आसात. आमचे गरजो आसात. काळजांत अत्रेक आसात. सभार आमकां मागूंक सांगला मागणे आमी बसयल्ले आसात. तांचो ह्या वेळार आमी प्रत्येक जण उडास करून तांकां बोबो सक्रामेंता समोर आमी दवरया. आज हांगासर आमकां मागूंक सांगला फिलीप विनय क्वाड्रस स्पानियोरू. तशेंच भुरग्याच्या देण्या पसोत आज आमकां मागूंक सांगलेलें आसा मिशेल रेशेल डिसोजा मँगलोर तावन. जाग्याचे समस्या आसात ते पर्याय जावच्या पसोत आज मागूंक सांगला एका भक्तिकान. तशेंच सबाज जाणां आयसीयूंत आसात, कश्टांत आसात, दुखांत आसात, विविध तरांच्या आंतरीक घाई आसल्या वरवीं कश्टून आसात. आमच्या सर भाव भयणी पसोत आज आमी मागया. बरे भलायके पसोत आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सुडास कडून आमकां आमी सर्वांक सस्नाचो विशय आज मागया. आज प्रत्येक जण आमी मागता बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा देवादीन जाल्ल्या सर कुटुंबाच्या सन्यासोत्सव पुलगती आत्म्या सुडास करंज मागणे जाता शांती नोरोना आनी कुटुंब. तशेंच कुटुंबांत अंतरल्या फेर्नांडीस कुटुंबाच्या नोरोना कुटुंबाच्या सन्या पसोत आज मागोवंक सांगलेलें आसा शांती नोरोना आनी कुटुंब. मागता आमी देवादीन सिसिलिया डिसोजा नवी मुंबय, देवादीन अँटनी फेर्नांडीस सागर उडुपी, देवादीन आयरीन रिटा मिनेझिस आनी नवीन मिनेझिस कासिया, देवादीन एवलिन कास्टलिनो मुंबय, देवादीन जेकब पिंटो मँगलोर, देवादीन जेस्सी पिंटो मँगलोरू, देवादीन लूसी लस्रादो पुतूर, देवादीन रलाप फजीर फेजारे, देवादीन लिली डिकॉस डिसोजा परमपल्ली. कुटुंबांतरल्या सो आज उडास करून मागणे जाता मेंडोन्सा कुटुंबांतरल्या पसोतू राजेश मेंडोन्सा बोंदेले, देवादीन मोंतू मॅक्सिम
आर्थर डिसोजा देवादीन वलेरियन लोबो मंगलूरू कुटुंबांतल्या सुडास मग्नेसात अँड्रू सिक्वेरा मंगलूरू देवादीन आयरीन सल्डाना आणि क्लिफर्ड सल्डाना वालेन्शिया आणि देवादीन मेरी डिसोजा हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सर्वांक सोम्याक आमी भेटोवन दिवन ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश सांचे फंकोवन दी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या सुमेश भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन सुमेचे आशीर्वाद आमी आतां स्वीकार करया ಗೀತ್ ನಂಬರ್ 29 ಪಾನ ಸಂಖ್ಯೆ 28 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 28 सर्वयामी सांगाता मेळ्या धन्या देवा करगान दिव्या हर एक दिसा भजंताचे मोगा भरी काळजान आमी गावया येया तुमी सोमेस्तानो स्तुती करया रचनाराची येया तुमी सोमेस्तानो होगळी गावया आमी धन्या देवाची बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आज देवाचे उतर आमकां सांगता देवान दिल्ली देणी वैवटाक घाल आणि सर्गींचे राज जोड देवान दिल्ली देणी आमी पुंजोवन दवरिनासतना वैवटाक घालन आमी कशें सर्गींचे राज जोडी जायगी म्हणून आमकां आयच्या वांजलांत आयकोंक मेळटा तर मोगाळ भाव भिणेनो मिसाचें बलिदान भेटोवचे पयलें आमकांच आमी आयतें करया आनी खंयच्याय रितींनी आमी एकामेका तावन देवा तावन पयस गेल्या तर बोगसाणें मागून आमी सर्व सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत बगे हांव सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पथकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों आमेन सोमिया काकूत सोमिया काकूत Krista kakut Krista kakut Somia kakut Somia kakut प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या देवा तूं सगळ्या देण्यांचो रचणार आनी धनी तुजे असलें धन्याची सेवा करची म्हळ्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख
देखून तुझे भक्तीन आमकां सदां संतोष मेळासो कर. आमच्या समिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. उगडापणाच्या पुस्तकांतले वाचप. हांवें जुवावन म्हज्या दर्शनांत अशें पळयलें. म्हजी दिश्ट हांवें वयर उबारली आनी सर्गार एक दार उक्तें आसलेलें म्हाका दिसलें. तुतरी बरी म्हजे लागीं पयलें उलयल्लो ताळो म्हाका आयकलो. ताणें म्हाका सांगलें, हांगासर वयर ये आनी ह्या फुडा घडोवंक आसा तें हांव तुका दाखयतलों. तक्षणच प्रेरक आत्मो म्हजे वयर देवलो आनी सर्गार मांडून आसलेलें एक सिंहासन हांवें पळयलें. त्या सिंहासनार कोण एकलो बसून आसलो. बसलेलो सूर्यकांत आनी पद्मराग मोतयां बरी दिसतालो. सिंहासना भोंवती पांचव्या मणक्या बरी जळजळतले एक पावसा दोणू आसलें. त्या सिंहासना भोंवतणी 24 एर सिंहासनां आसलीं आनी हांचेर 24 जण मालगडे बसून आसले. ते धवी मुस्तायकी न्हेसलेले आनी तांच्या माथ्यार भांगाराचे कुरव आसले. त्या मदल्या सिंहासनांतावन भायर सरली मारनवेची झगडाणी आनी उडोवंक करतात ते गडगडे. सिंहासना मुखार 7 दिवे जळटाले. ते देवाचे 7 आत्मे. सिंहासना भोंवतणीची धर्ण स्फुटिका सारकी नितळ आनी आरशाचो दर्योस जाल्ले बरी थळथळताली. सिंहासनाचे मध्यागात आनी सिंहासनाचे भोंवतणी 4 जिव्यो आसल्यो. तांकां मुखल्यान आनी फाटल्यान बर्न दोळे आसले. पयली जिवी सिंहा बरी, दुसरी एक पाड्या बरी दिसताली. तिसरी जिवेक मनशा सारकें तोंड आसलें आनी चवथी जिवी उपतल्या गारुडा बरी दिसताली. त्या 4 जिव्यां मदें हर एक जिवेक 6 पाकटे आसले. भितरल्यान आनी भायल्यान सगळ्यांनी दोळे आसले. दीस रात म्हणले बरी कळनासतना तो जियो गायतालो, पवित्र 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 सर पदवीदार सर्वेस्पर देव, जो आसलो, जो आसा, जो येवचो आसा. सिंहासनार बसलेल्यांक म्हणजे ससनाक जियेतेल्यांक त्यो जियो महिमा मान आनी अर्गां दिता आसतना ते 24 मलगडे सिंहासना उजीर सरपडोवन ससनाक जियेतेल्यांक आराधन करताले. आपले कुरव सिंहासना उजीर दवरून ते म्हणटाले, सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुका पावो महिमा मान आनी पदवी. तुवेंच सर वस्तू रचल्याय, तुजेच इच्छेन त्यो जाल्यात आनी अस्तित्वांत आयल्यात. देवाचें उतर, देवाचे उडोपकार. श्लोक. पवित्र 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 सर पदवीदार सर्वेस्पर देव, पवित्र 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 सर पदवीदार सर्वेस्पर देव. सर्वेस्पराक नावाडा ताच्या मंदिरांत, नावाडा ताका भोव उंचल्या निवासांत, नावाडा ताका ताच्या बळवंत कृत्यांक, नावाडा ताका ताच्या अगणित वैभवा पासत. श्लोक. पवित्र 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 सर पदवीदार सर्वेस्पर देव. नावाडा ताका तुतरी वाजोवन, नावाडा ताका वियोल विणे घेवन, नावाडा ताका दममाडीच्या नादाक नाचोवन खेळोवन, नावाडा ताका किन्नारी आनी कोंब वाजोवन. श्लोक. पवित्र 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 सर पदवीदार सर्वेस्पर देव. नावाडा ताका कायताळा बडोवन, नावाडा ताका किणकुळे आलोवन, हर एक जिवी सोम्याक वाकाणून दी, वय ताची स्तुती करून दी.
श्लोक पवित्र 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 सर पदवेदार सर्वेस्पर देव. उद्गार. Alleluia gavia somia garcia Tacia povit nava ogli kusaria Alleluia gavia somia garcia Tacia povit nava ogli kusaria. हांवें तुमकां विसून काडल्यात म्हणटा सोमी तुम्ही बायसर वचोन बाळता तसले पोळ दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Alleluia gavia somia garcia Tacia povit nava ogli kusaria Alleluia gavia somia garcia Tacia povit nava ogli kusaria. सर्वस्पोर तुमचे सवे आसो. लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया. लोक जेजूक आयकोन आसतनाच ताणें तांकां आनी एक ओपार सांगली कित्याक जेरुसलेमाक तो लागीं पावुल्लो. थंय देवाचें राज्य बेगीनच प्रत्यक्ष जातलें म्हणून लोक चिंतून आसलो. ताणें म्हळें कोण एकलो मंथनाचे कुळयेचो राज्य पदवी घेवन येवचे खातीर पयशिल्ल्या एक गांवाक गेलो. वेतना ताणें आपल्या 10 नौकरांक आपोवन एक एकल्याक एक एक भांगराचें नाणें दिवन पळया हांव पाटी येसर व्यापार करा अशें तांकां सांगी लागलो. हेणे ताच्या गांवचे ताचेर जळटाले देखून तो गेलो त्या पटापट तांणी प्रतिनिधी धाडन ह्या मनशान राजवड चलोवंक येवचें नाका म्हणून सांगून धाडलें. राजवडकीची पदवी घेवन तो फाटीं येतच जांकां आपणें दुडू दिल्लो त्या नौकरांनी एक एकल्यान व्यापार करन कितलो लाभ जोडला म्हूण जाणा जावचे खातीर तांकां पयजे म्हणून ताणें हुकूम दिली. पयलो नौकार येवन म्हणालो धनिया तुज्या एक नाण्यान हांवें 10 नाणी जोडल्यान. ताका ताणें म्हळें शाहबास बऱ्या नौकरा ल्हानशे संगतीन तूं विश्वासी जालोय देखून 10 शहरांचेर तूं अधिकार चलय. दुसरो येवन म्हणालो धनिया तुज्या एक नाण्यान हांवें 5 नाणी जोडल्यान. ताका ताणें म्हळें तूं 5 शहरांचेर अधिकार चलय. आनी एकलो येवन म्हणालो धनिया पळय तुजें नाणें हांवें तें लेसान बांदून तशेंच दवरलेलें. तूं कठीण मनीस म्हूण म्हाका तुजी भिरांत दिसली. दवरिनातिल्लें तूं काडताय ओंपिनातिल्लें तूं लुंवताय. ताका तो म्हणालो नसत्या नवकरा तुज्या सुत्रांनी हांव तुका गुन्यांवकार करतां. हांव दवरिनातिल्लें काडटलो ओंपिनातिल्लें लुंवतलो कठीण मनीस म्हूण तूं जाणा आसलोय न्हय. कित्याक तर तुवें म्हजो दुडू वाडीक घालोनाय. हांव फाटीं येतच तो वाडी समेत घेतो न्हय. आनी सरशीन रावुल्ल्यांक ताणें सांगलें तें नाणें ताचे लागचें काडा आनी 10 नाणी आसलेल्याक दिया. पूण ते म्हणाले धनिया ताचे लागीं 10 नाणी आसात. ताणें जाप दिली हांव तुमकां सांगतां जाचे लागीं आसा ताका सडीत दितले पूण जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसलेलें इल्लें काण वडतले. आनी आतां हांवें तांचो राय जावचो नाका म्हणल्या म्हज्या दुस्मनाक हांगा हाडा आनी म्हजे मुखारच तांकां जिवेशी मारा. इतलें सांगून जातच जेरुसलेमाक चडचे वाटेन जेजू फुडें सरलो. देवाचें उतर है वाकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, एक दीस एक ल्हान कासव दुसऱ्या सर्व मनजातींक पळोवन अशें ताच्या काळजांत भोगलें. एखादा वेळा म्हज्या कट्ट्यान तावन तकली भायर घालीन तर जाल्यार ह्या व्हडल्या व्हडल्या मनजातीच्या पांयां तळा वचून हांव मरोन ह्या बियान
ताणें केदाळे ताजी तकली ताज्या कट्ट्यान तावन भायर घालिना. एक दीस एक विद्वान मनीस त्या वाटेन वेता आसतना ह्या कासवाक म्हणा लागलो, एखादा वेळा तुज्या जिविताची पर्वा करिनासतना एखादा वेळा तुजी तकली तूं भायर काडन तूं बायलो संवसार पळयशी तर जाल्यार तूं तुज्या जिवितांत चड आनी चड मुखार वचोंक शकशी म्हणून. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या मुखार आज अपुर्बायेची वांजलांत दिल्ली एक दृश्टांत आसा. हांवें सुरवाते सांगिल्ल्या प्रमाणे देवान दिल्ली देणी आमी वैवटाक केदाळा घालता आनी ताचे तावन आमी फळ जोडटा. ते दळा सर्गींचे राज आमकां मेळटा म्हणलो तो संदेश आयच्या वांजलांत आमकां मेळटा. 3 जण 3 नमणेन तांणी पळयलें. पयल्यान 10 नाण्यां केलीं, दुसऱ्यान 5 नाण्यां केलीं आनी तिसऱ्यान खंयच केलें ना. देवान आमच्या जिवितांत आमकां सबार देणी दिल्यांत. एखादा वेळा ती देणी आमी मानून घेवन ती आमी जोडती करी जय तर जाल्यार ताजे प्रमाणे आमी काम करूंक जाय. देवान आमकां दिल्ली देणी आमी खंयच्या रितीने उर्जीत करन ती जोडती करची आनी हेरांच्या उपयोगाक कशें आमी ती गळसूची म्हणलें आमी पळोवंक जाय. तेन्ना आमकां आमच्या समयान देवान दिल्ली ती देणी दुसऱ्यांच्या बरेपणाक यूज करूंक या वापरूंक आमकां जाता आनी ताजे मुखांतर आमकां सर्गींचे राज मेळटा म्हणलें आमकां कळटा. मोगाळ भाव भयणीनो, हेच्या वांजला मुखांतर आमी पळयता आसतना आमचेंच जिवीत आमी पळोवन घेवया. आमकां दिल्ल्या सर्व बरेपणाक आमी कितलें हेरांक बरेपण केलां गे म्हणून, त्या देण्यांनी आमी हेरांक कशें बरेपण केलां गे म्हणून. आनी आमच्या जिवितांत आमी मस्त पोवटी हेरांक कंपेर करचें आसा, हेरांक तुलना करची आसा. म्हजे लागीं कितेंच ना, तांचे लागीं इतलें आसा, पूण ताजे वयर आमी काम करन, ताजे वयर आमी बरेंपण जोडूंक आमी मुखार सरना. केवल आनी केवल एकामेकांतय आमी व्यत्यास मात करूंक मुखार सरता. आमी काडचें मेट आमच्या जैताक मुखार वची जाय तर जाल्यार आमी रिस्क काडणें जाय. आमची जिविताची पर्वा करिनासतना आमी मुखार वचोंक जाय. तेन्ना मात्र आमकां देवान दिल्ली ती सकत, देवान दिल्ली ती तालेंतां एकामेकांतय उर्जीत करूंक देवूच आदार दिता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, मुखार सरया. सर्गींचे लाज जोडच्या खातीर आमी देवान दिल्ल्या सर्व देण्यांक ताजे थंय ह्या आमच्या मनशा थंय बरे तरेन गळसून ताजे तावन आमी कशें विश्वासपणान जियोवचें तें विश्वास ताजे थंय दवरन विश्वासपण केदींच निर्फळ जायना जावचें. देवाक सदांच विश्वासी आनी ताचेर विश्वास दवरतल्यांक ते भरपूर आशिर्वादांनी भरता म्हणलो तो संदेश आमी आमच्या वांजलांत तावन घेतलो. तो संदेश आमी आमच्या जिवितांत दवरया आनी आमचें जिवीत बऱ्या तरान मांडून हाडूंक जाय आसची करपा ताचे लागीं मागून घेवया. गीत नंबर C6. उड्या संगी गे आमची काळजां अत्रेकता ती तुका हे बापा सगींच्या मोगाच्या. तुझ्या मेजा भोवती आमी हाजीर जाल्या, आमच्यो ल्हान काणिको आमी हाडून आयल्या. तुझे लागीं एक जावन आमी बोवाशेता हे बापा सर्गींच्या. उंड्या संगी गे आमची काळजां अत्रेकता ती तुका हे बापा सर्गींच्या मोगाच्या. म्हज्या भाव भयणीन म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुबाच्या दबाक सर्वस्पूर्ण मोगळा बापा, तुका आमी भेटयता ह्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो
आनी ससनाच्या सुखाक आमी पावो हे आमी मागतां आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी तीन सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतां, जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगटतां. तीर बरवशान तुज्या महिमेवंत येण्याक अत्रेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सगळीं तुका जय जय, सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका जय. ओ सगळीं तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देनी पवित्र कर्म आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आसेसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच पर्यंत जवान जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनीक खरेराचें हें रगात. पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचें पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासा खरात. बावर्तसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सर्वनाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळे बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मरिये देवाचे माये सांगती, भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळें तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया.
आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या मोक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दे, कोण ह्या जिवितांत सबस्कय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान अतिरिक्तेल्यान आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांक घाल तुमचे सवय आसूं. माये मोगसून एक वर्जगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां आशिल्ली दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फोवना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवतल्या म्हूण समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. काळजांतशा स्वादी जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. मेजूं जावचें ना तुजे स्वरूपकार, राखताय म्हाका सदां तूं मोगा. भक्तीन मागता हांव जामून तूं उदार, जीवन मुजें धन्या कर नंद. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, या संस्कारांत आमी जेजूचे मांस रगत घेतलां. या संस्कारांतलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फर्मायलां. या पोसण्या वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हणून कालतेपणी तुजे लागीं आमी मागतां. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाण गीत नंबर F2, गीत नंबर F2. Veta somia, tuzo spirito geta. Gata somia, tuji sasaya maktam. Veta somia, tuzo spirito geta. Gata somia, tuji sasaya maktam.